Outraged youth from Mandrem Constituency protested against former Congressman Dayanand Sopte, who resigned as Mandrem MLA on Tuesday. They expressed their anger by burning Sopte's effigy and shouting slogans against him. Fed up of Sopte's betrayal, they have now decided that Mandrem needs a fresh new face who will work for the people. They visited social worker and youth leader from Mandrem, Jeet Arolker, at his residence, requesting him to contest the inevitable elections as an independent candidate for Mandrem constituency. Arolkar accepted their plea and promised to work with them and contest the upcoming elections. आम्ही एका सोपटेक निवडून हाडलेलो बरो म्हणून हाडलेलो हेणे आयज सोपटेन काँग्रेस बीजेपीन उडकी मारल्या तेका बीजेपीन बरी ऑफर दिल्या म्हणून तो गेला पण पयलीं सांगलेलें की आपणाक सीएमाची जी ऑफर येत जाल्यार आपूण वयचो ना म्हणून आयज सोपटेन बीजेपीचो कित्याक लागून गेला हो तेकाच खबर आसा कितें दिला तेकाच खबर आसा पूण आमकां आतां आमी हे दोगांयकूय कंटाळ्या बीजेपीकूय कंटाळे आनी काँग्रेसीकूय कंटाळे आमकां इतलें दिसता सगळ्या लोकांक आमी काँग्रेसवाले पयले आजच्या लायफान आमी काँग्रेसीक हातीक मतां मारलीं पूण अशें आयज आमकां दिसलें की आमच्या वोटाचो कांय वेल्यूच ना की कोण एकलो मंत्री कोण ऑफर येता वो डेवलॉपमेंटाच्या नांवान वयता बीजेपीन सरता आमी बीजेपीक उडोवपाक बीजेपीक सोपोवपाक वावुरले हातीक मतां घालून जाल्यार आयज म्हाका दिसना काँग्रेस कार्यकर्ते आसून कितें करता ते 10-12 जाण रस्त्यार एकठांय जातात बुटल्याक उजो घालतात हितून कांय जावपाचें ना तेणी आपणाचो बरो निर्णय घेवंक जाय की फुडाराक आतां जें बायपूल इलेक्शन वो कितें जालें तातूंत कितें जातलें तें ताणें पयलें चिंतूंक जाय बीजेपी आहा काँग्रेस आहा आनी आमी ह्या दोनूय पार्टींक वाजेल्ले आसा आनी आमी एक स्ट्रोंग डिसिजन घेतलां की आमकां इंडिपेंडंट लिडर जावो कित्याक दोनूय पार्टींचेर आमकां विश्वास ना हेका लागून आयज सगळो लोक जमला की आमचें स्ट्रोंग डिसिजन घेवपाक आनी आमी चिंताक फुडें काडपाक की तूं इंडिपेंडंट राव आमकां एक न्यू फेस जाय म्हणून आमी सगळ्यांनी आमी एक 4 दीस जाले आमी नांव चिंत्तात तितून आमकां एक नांव येयलें जीत आरोलकर कित्याक सगळ्याक जायते फावटी कोणाचें कसलेंय काम आसलें एक फोन आसलो फोनाचेर आमचें काम आमकां येवपाक सुद्दां गरज ना तो आमचे कडेन स्वता येता असले कँडिडेट आमकां फुडें जाय तर आमी बीजेपीसून आतां काँग्रेसीनसून बीजेपीन गेला सोपटे आमी सोपटे बरो म्हणून हाडलेलो निवडून हांवूय एक बीजेपी पयलीं आसलो पूण म्हाकाय दिसलें पूण बीजेपीन कांयच काम जावंक ना तेन्ना आमी सोपटेक सपोर्ट केलो सोपटेन सगळ्या लोकांचो तो विश्वासघात केलेलो आनी तो परतून बीजेपीक गेला बीजेपीन तेका बरी ऑफर मेळ्ळ्या म्हणून तो गेला पूण आतां तेणें लोकांची चिंतूंक ना फाटल्यान कितें जातलें पूण आतां तो फोन करता परतून बीजेपीवाल्यान पूण तुमी आतां परतून या म्हणत आतां बीजेपीन तेका कांयच म्हाका तेका तिकीट सुद्दां मेळपाचें ना अशी तेजी परिस्थिती आहा आतां तो गेला ऑफरीक लागून गेला सर हांव सर येयला जीत आरोलकराक एक सपोर्ट दिवपाक सांगपाक की तूं फुडें सर आमी तुज्या फाटल्यान आसा कित्याक जेन्ना तो कहल्या हितून ना तो कहल्या तेजे कडेन खातें नासतना वो तूं पॉलिटिक्सान नासतना ताणें आमच्या मांद्रेच्या 10 फॅमिलीक केरळासून हाडलेली ताच्यो जायतो उपकार आसा आमच्या मांद्रेकाराचे की 10 फॅमिली म्हणजे लहान न्हू सो आयज आमी तेका एक सपोर्ट करूंक दिवन येयल्या तेका सांगपाक येयलां तूं फुडें सर आमी तुज्या फाटल्यान आसा इंडिपेंडंट राव तूं कांय भिरो भियो नाका हें आमचें तेका एक सांगपाचें कित्याक तो कांय तेजे कडेन खाती नासतना तो इतलो वावर करतालो आनी जर तो तो पॉलिटिक्सान येवन कितें तरी बरें करतलो म्हणून आमकां तेची पुरी खात्री आसा त्या कारण आमी तेका सपोर्ट करूंक हांगा चड एकठांय जालें दसऱ्याच्या दिसा मांद्रेचे वोटर आनी म्हाजे बरें मागते वेल विशेस हांगासर जमलेले आसात खूब जाणांनी फोन केला की पावसा खातीर ते शिरकाले पावंक ना तरी पूण भिजत इतके काळोखान आनी इतके पावस येते वादळ येतना इतके भिजत सगळे येयल्यात फक्त सांगपाक की तूं ह्या बाय इलेक्शनाक कंटेस्ट कर म्हणून सो सगळ्यांत पयलीं तेंचे धन्यवाद तेंकां दिस की म्हाका तेंच्यांनी एक आपूण स्वताहून म्हणून फुडें सरल्यात आनी येवन सांगल्यात आनी तेंकां हांव नाराज करून हे नाराज करचो ना जर तेंकां दिसता हांव रावन जर तेंची सगळीं कामां करूंक शकता आनी फुडें तेंकां मदत करूंक शकता जाल्यार अवश्य हांव तेंचे जे फिलिंग्स आहात आनी ते जे एक्सपेक्टेशन्स घेवन येयल्यात ते अवश्य हांव फुलफील करतलो आनी तेंकां हांवें प्रोमिसूय केला बेगिनात बेगीन ह्या 8 दिसां भितर म्हाजे मांद्रे पंचायती भितर ऑफिसूय स्टार्ट करतलो आनी जाता तितलो वेळ तेंचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएंसीन हांव थंयसर टायम म्हाजो काडटलो आनी तेंकां जाता तितले फूल सपोर्ट म्हाजो मेळटलो तेंकां ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल